हाय, गुड मॉर्निंग एवरीवन. कशी आहे सगळी? बरी आहे ना? हांवूय बरी हा. आता भायर सरता. खोटो तुमकां खंय म्हाका लायक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट मारें, वॉच माय वीडियो टिल एंड. भायर सरता हजबंडान लागून. स्लिपर्स घालून येता. बेश्टे स्लिपर्स बीन दुसरे. ते हे करया म्हणटा रे, पयशे ATM पयशे काडया म्हणटा, जी पे करया म्हणटा. आं ना मागीर काडपा या तेश जालें. ATM काडपाचें न्ही, कितें करपाचें? पयशे काडपाचे ना, ATM काडया बँक ऑफ इंडिया. सोदता रे हांव. मागीर सांजेचा मागीर कोण येयत मग कस्टमर बी जाल्यार अशें म्हणान तेका लागून बीफ शॉपार पावली. कितले दीस जाले बीफ खायना म्हणून बीफ शॉपार किलो बरो म्हारग जाला. आडमासूय गेले आनी तेंवूय गेले. भेंडी गेले आनी आडमास घालून सांगले जाता. पयशांचे पयशे आठ गेली आलं मग जामुन कोथिंबीर 30 रुपया हाफ हाफ. आपने बोला है ये 30 का 20 का 20 का. ये पुदीना डालते हाँ, ये पुदीना कितने का? 4 गूगल चालू आहे. मार्केटान गेले सगळे गेलेला बीफ गेलेला आणि तेगे बगर सगळं भोंवताले. बगरना लास्टा सामोसा मेळ्ळे तेका. सामोसा आनी ब्रेड हाडे. आमच्या पिल्ली थंयचंय सगळें सामान घेवन आज बीफ खाया म्हणे. सद्दां संडे चिकन आसता न्ही बाय अप्पूट लायक बीफ खाया म्हणे. आयज नाल्ल आसो नाय. नाल्ल दोनी घेवन सद्या तेणें भायर काडून दवरूनाय नाल्ल. हांवें म्हण म्हाका दी रे म्हळें आनी तेणें मागीर थिंग भितयले दिले भितयले कान. आतां पावला मागीर बीफ कोता तुमकां दाखयता. बीफ कोता मातशें आतां पावलें न्हू आनी तें भायर च्या घालता मागीर मेळया. ओके, स्टे ट्यून्ड. बीफ घेयला 500 kg जाला आनी हे सेपरेट घेयलाय हाडा. तेका टेस्ट येवपा जाय म्हूण सेपरेट हाड घेयलाय आनी 1/2 kg बीफ घेयला.
आता आहे मसाला काढा, कोथिंबीर, गार्लिक, क्लोव्स, सिनेमन, ब्लॅक पेपर, ग्रीन चिली, जिरा, हल्दी आनी लिंबू हो लिंबू ताका लावपाचो. आनी आतां हे पोटेटो काट करून हें केलें उदकान घालून आनी म्हाका ग्रीन इंत न्हू पोटेटो लायक सारके ग्रीन जेन्ना हांव बीफ कोता न्हू तेन्ना. आनी चोय मिरसांग घेता हें सगळें काडटाय आनी टिफिनाक घालून दवरताय सो त्यो बऱ्यो उत्ताय. आनी पुदिना घेवन येयलोलें आनी कॅप्सिकम घालपाचो येलो आनी टोमॅटो म्हणटा फ्राय सावट कोत्ता तेदोन घालपाचो तो आनी आनियन. मागीर रेडी जालें म्हणटरी दाखयता कितें करून जाता तें. आनी तें इंत न्हू बरें दिसता तें म्हाका. आनी हो जिंजर पीस घालपाचो. करी पत्ताचे कितें बारके ते काडटा आतां बीफा घालून जाय. दिसता लेगीत पण इल्लीशी सारकी ती गाडसान हाडून हांवें रोवपा वाजांक रोयलोलें आतां गारीत ते दीस हाडटलें कित्याक जाय ती म्हाका जायत आहा आमगेली घरा. व्हडलें झाड जालो तेजे कान हाडटा आनी आनी 2 रोयता बऱ्या पडटा ती तेश म्हूण. आनी करी पत्ता घायल जाल्यार बरें जाता. हें करता दिलें बीफ आज बरें चोडू केलां. बाय म्हणटा मामा चोडू केलां. एकशे सांग लागतालें खावपा आनी आयज तेणी 2 सामोसा हायलाय 2 ब्रेड हायलाय आनी जाल गाय म्हूण विचारूं येयलें ना. एक पाट गॅसिको येयलें तें येयलां चोयलां आनी गेलां. तें खबर आहा ती जाल ना म्हूण चोय. आनी आयज जायतें केलां हें कित्याक बीफ हें उरपा ना सारकें. जायत्या दिसान खाताय बीफ चिकनू खातालीं तेका लागून उरपा ना तें. आपडी सुकून घालून टिशोसे देर घालून धांकपा जाय न्ही. वस वयरस ती स्लिपर्स घाल. स्लिपर्स घायनासतना वयता हां मागीर ते चिकला पांय घाला घेवन येतले ते स्लिपर्स घाल गो. रांदून बी जालें. रांदून जातकच कपडे धुयता. अरे हें सुकलो नाय मस्त काल घायलो ते हेतींग सुकोवंक घालता हिंगा. हें आमगे चेडूं सारकें अशें चल चल हे थिंगा दवर आनी वच. हे मागीर वीत आसता नोतां सुकलाय ते ती सदांची ड्युटी सुकलाय ते घेवन वचपाचें वीत आसतना. आयज सारकें जेवण मातशें लेट जालें. आयज संडे न्ही सो तेगे पापा सर्विसिंगाक गेले दिसता म्हाका. आयज मातशें कितलें टायर्ड जाता न्हिदपाचें आतां चेडूं म्हणटा. कांय केलें ना बीफ आनी प्लेन रायस करपा आसलोलें म्हणना नेक्स्ट संडे चोया. मदें कोत्ता हाका पुलाव बी बाये कोत्ता
केन्ना व्हिडिओ काडूंक मेळना एकला हें जालो आसता वॉट गो वॉट आं कितें येस आतां कपडे घेवन येयलां आनी कितें एक सायडीन बाकेट आनी एक सायडीन कपडे कोताय आनी हें सदां जालें म्हणटरी शेणी न्हू सारकें जायें रोकडा जाय तेका टेस्ट करूंक सो हांव टेस्ट करताय इल्लें काडा येने बरें जालो म्हणजे गरम आहा हाय लेट जाला आमगेलो नानू यू टेस्ट कित लागता ना तितलें गरम ना गो तें सांग घे गो प्लेटीन घे गो हें इंत घे गो वयर घे गो केश लागत तें सांग ती प्लेटू वयर घेवपा जाय आतां कित्याक दवरूं जाय हां टेस्ट बरो येयला सारको न्ही ओके सांग तांकां लायक सबस्क्रायब कराय चॅनला से नो टेल नाव लाईक करा सबस्क्राईब करा आणि कमेंट मारा आतां आयस्क्रीम घेवन येयला तो आतां ती खाता तें गेलें बाय इल्ली घाल खंय आपल्या आनी तेगे पापा आहा तो न्हिदपा गेला हायना खंय मागीर खाता आतां हांव खाता चल ते बाय न्हू कोतांकोत पयलीं बीफ खाता आनी मागीर जेवता आसतना बीफ खावपाक स्टार्ट कोता आनी आतां सांग पोट भोल खंय केले म्हणटरी रोकडा जाय तेका बीफ आनी आतां पोट भोल खंय आयस्क्रीम नाक खंय बऱ्या मँगो तें हायना जाल्यार म्हाका खावपा पडटो ती एक एकदां मन बरें आसता तेगेलें एक एकदां हें घेयना एसी घालना थिंग भितर चोय पयर हांव बरें नासलें थंडी एसो जालो लेगीत जोर येयलो पूण आयस्क्रीम खावपा सोडना आनी सगळ्यांक तुमकां थँक्यू जी सबस्क्रायब केलें ती थँक्स अ लॉट